done it like perfectly. तू गेलताना उठलं. तुला येतो ना. हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल सोनिया. सो फ्रेंड्स, आता सकाळ सकाळ फुडें अर्ली मॉर्निंग मी भायर सरली आनी पावल्ली आसा कोल्लीम ह्या प्लेसीर. सो आयज आमकां आसा ग्रूम सायड म्हळ्यार ग्रूमची मदर मागीर तेंचे आनी बाकीचे रिलेटिव्स तांकां सगळ्यांक मेक ओवर जाय म्हळ्यार मेकअप आनी हेअरस्टायल. सो आमी पावली, ऑलमोस्ट स्टार्ट जालें आमचें. म्हाका शूट करपाक मेळना. आतां करतलें हांव न्हवऱ्याच्या आवय ग्रूम्स मदर आनी हेराक मोमेजा आसा. ऑलरेडी काम स्टार्ट जाला. एक मेकअपय जालो. दोग जाणांक बेगीन वचपाचें आसा व्हंकलेच्या घरा. सो व्हंकलेचें घर पोंडा, सो कोल्लीमच्यान पोंडा वचपा जाय म्हणून हांव बेगीन प्लॅन केला. नपशल्सूच बेगीन आसा 11:30. सो सगळें फास्ट फास्ट. सो जाल्यार स्टे ट्यून, तुमकां मातशे ग्लिम्पसीस दिसता.
टिफनी. ओके, सो टिफनीन म्हाका कॉन्टॅक्ट केल्लो. ती माझी व्हिडिओज पळयता. ही मामी तेजी, ती आमचे व्हिडिओ चड पळयता सारखे गोवन. तिजे वांगडा तेवूय पळोवपा लागले. सो ताका लागून तेणें म्हाका थंयचे थ्रू कॉन्टॅक्ट केलो. तेजे कजनाचें वेडींग, लिओ तेजो कजन ग्रूम आहा तो. आनी आतां ते बेगीन रेडी जाला कित्याक तांकां व्हंकलेगेर वचपाक जाय. ती आनी न्हवऱ्याली मामी वचपा आसा. So like yes, very good. So very good job. Without any interruption, she has done it like perfect, very perfect. No need of telling her you do like this. She does it according to her, how it suits your body. Thank you so much. These words are like very, very like full of encouragement for me. So thank you so much. आणि आता पुढे बाकीचे करतले तेही तुमकां दिसतले. So stay tuned. Very much punctual. God bless you. Thank you for your blessing. So टिफनी वयता म्हणून ताका मदींच घेतलो. Thank you so much, Sonia. Yeah. मदींच एक ट्रेजेडी जाली, म्हजो फोन ऑफ जाल्लो, सो सांगता मागीर. आनी हे म्युरल हे म्युरल लिओली भयण म्हळ्यार क्रुमाची सिस्टर, आनी असो तेजो मेकओवर आसा. आनी सगळीं गेली आनी ही आतां वयतली फोटोशूट जावपाचो आसा, सो टायमूय ना तरी ताणें टायम दिलो. आनी थँक्यू म्युरल. थँक्यू सो मच. तेजे मम्मीकूय थँक्यू म्हणटा. तेणें आमकां खूब सारकें अशें हें केलें, म्हळ्यार अशें बसा हांगा च्या पिया हें करा करून. थँक्यू सो मच. आनी तिवूय टायमार रेडी रावली. 5:30 म्हळ्यार 5:30 आमी स्टार्ट केली. थँक्यू. ओके, सो व्हिडिओ हांगाच एंड करता. मेळया आमी फुडल्या व्हिडिओ तितले म्हणसर. बाय. सो फ्रेंड्स, आत्तां जस्ट पावले हांव घरा आनी ही आमची हिरोईन आज स्कुलान वचूना. हाय कर सगळ्यांक. हाय. गुड मॉर्निंग म्हणा. गुड मॉर्निंग. कित्याक वचना स्कुलान? बीच जोर येयला. जोर येयला. थंडी जोर येयल्लो तुका? रातचो येयल्लो ना? जोर येवना तुका? तू गेल तेन्ना हांव उठलेलें. ते मॉर्निंग, अर्ली मॉर्निंग तेन्ना येयल्लो. ओके. सो आरवीक कारच्यान थंडी जाल्ली, ताळो दुखतालो आनी म्हाका डावट आसलो हेजे कडेन जावचें ना. सो हांवें तेजे डॅडीक सांगलेलें तेजे कडेन जायना ताका उठोवनाका. जालें तशेंच, ताळो चड दुखलो. सो म्हणून ते स्कुलान वचून आयज. आनी आयज हांवें एक मिस्टेक केली. जेन्ना हांव मॉर्निंग गेलें न्हू, हांवें म्हाज्या फोनाचो चार्जर व्हरोंक ना. एक्चुली हें सगळें विशाखा पळयतालें. आयज विशाखा नासलें, ताका हॉलिडे मेळनासली. आनी आयज अपर्णा आसलें. अपर्णाक आमी वांगडाच घेवन गेली, बट विशाखा कितें आसता आमगे रावता न्हू खंय वचपा आसल्यार, सो तें सगळें पॅक करता. आनी हांव ते गडबडीन विसरलें. मागीर आमी गेली. पयलीं स्टार्टींग बरो शूट घेतलो आनी मदीं इतले जाणांचें चुकलें. आतां तुमकां ह्या व्हिडिओचेर कळ्ळां आसतलें. मागीर अपर्णा मदीं गेलें, ताका वयचें पडलें. मागीर हांव घेतलें म्हळ्यार बॅटरी लो जायना जालें. लास्ट तरी ते म्युरल सगळे चार्जर सोदून येयले. दुसरो आसलो, म्हाका लागता तसलो नासलो आयफोनाचो.
सो आसूं म्हटल्यार मागीर मातशी बॅटरी एक मातशी जाली तेन्ना म्युरलाचो मातसो घेतलो आनी व्हिडिओ थंयच एंड केल्लो हांवें. बट आतां तुमकां तेच हांव सांगपाक लागून हें केलें की अशें अशें जालें, खूब गेस्टांचे उरले, मदीं घेवंक ना. एक न्हवऱ्याचो धेडोय येवन बसलेलो बाबडो, तेजेय केलें. गॉर्डन हय तेजेय केलें, म्हळ्यार बेज कसो, आनी दाखोवपाक पावना. सो व्हेरी सॉरी. नेक्स्ट टायम पयलीं चार्जर घालतलें. आरवी याद कर म्हाका, तूं आसतलें. ओके, तू जागे आसता न्हू तेन्ना हांव वयता तेन्ना याद कर. हांव दिसाचें वयता तेन्ना जेन्ना तूं आसता, इवनिंग बीन. ओके. सो चला तर फ्रेंड्स, व्हिडिओ हांगाच एंड करता. मेळया आमी फुडल्या व्हिडिओन. तितले म्हणसर बाय. बाय.